आम्ही केप्यां पुलीस स्टेशनार आसा आणि केप्यां पुलीस स्टेशनार तुमकां खबर आसा हे पळया कशे गोडामाचेर हांगासर सगळे हे दिल्ले आसा हांकां पुलिसांक हांगा धड खंय टॉयलेटी वेवस्थीत ना खंय धड हांकां फक्त गाडी पार्किंग करपाक हांकां मेळोंक शकता आनी हांकां हांगासर कांय फगत ना। ह्या केप्यां पुलीस स्टेशनाचेर तुमकां खबर आहा 2-3 वर्सां जाले नव्या पुलीस स्टेशनाचें काम चालू आसा म्हणजे नवे बांदपाचे पयलीं जे आसलेले ओल्ड तेजे बांदपाचें काम चालू आसा आनी तांकां हांगा हाडून गोडामान दवरला आनी हांगासर तांकां गरमेन आतां ते लोकांनी तशेंच काडले आतां इतले 2 वर्सां मागीर आतां भितूल्यान तांकां खंय टॉयलेटीचो प्रॉब्लेम खंय हांगासर खरें म्हणजे जाल्यार लोकांक प्रॉब्लेम इतले भितूर येवपाक सरकारान खरें म्हणून जालें न्ही जाता तितले बेगीन ते केप्याचें जे पुलीस स्टेशन बांदपाक जेन्ना हातीन घेतला ते काम पूर्ण करूंक जाय आसलें पूण आजून काय ते पूर्ण ना वयल्यान खंय तांकां पयशे कमी पडटा पुलीस जाता तितले तालांव बिलांव घालून इन्कम गव्हर्मेंटाक चडान चड जर गव्हर्मेंटच्या खात्यान कोण पयशे जर हे करता जाल्यार पुलीस डिपार्टमेंटाक पण पुलिसांची कामां जावं पुलिसांचे हे म्हणजे पुलीस स्टेशन बी तांकां पुलिसांक जे जे फॅसिलिटी जाय पळय ते आतां मेळना अशें दिसूंक लागला म्हणजे तेंच्यांनी सफर जायत रावप कितें तर तांकां कायदो सगळे तेंच्यांनीच हे करपाचे सगळ्या बाबतीन पुलिसांक दामून दवरपाचो प्रयत्न करता एटलिस्ट ड्युटी 24 वरां करता जावं सबंद दीस ते लोक थकतात रातची बॉडी काडची पडटा जावं आनी कितें करचें पडटा असल्या बाबतीन सुद्दां इतले ट्रेस आसतकूच तांकां आरामशीर न्हिदपाक जाय हे सुद्दां सरकार जर तांकां वेवस्थीत दिना जाल्यार सरकाराचो फायदो कितें आमी तुमकां तें पुलीस स्टेशन तुमकां दाखयतले कंटिन्यू करता। हे पळयलां तुमी हे ओल्ड पुलीस स्टेशन आनी हे पुलीस स्टेशनार हे मोडून आतां हे फाटल्यान दिसता न्हू फाटल्यान दिसता पळय ते सारकें करपाक लागून आनी आतां हे 2 वर्सां जाल्यां हेंचें काम सगळें स्टॉप केल्लें आसा आनी हांकां कांयच अजून काम स्टार्ट केलें तुमकां खबर आसा ते पुलीस स्टेशन तुमकां आमी दाखयलें म्हणजे सद्या वर्किंग आसा ते थंय तांकां चायेक सुद्दां वचपाक मेळना कितें जेवतले म्हटल्यार टायमार ना थंय तांकां कांयच लागीं मेळना तांकां केप्यां बाजारान येवचें पडटा आनी अशे रितीन तेंची हालत जाता हे जर हे म्हणजे हे जर पुलीस स्टेशन जाता इतले बेगीन जर जालें त्या लोकांक एक आदार मेळटलो हेंचे कॅन्टीन हांगा चालू जातलें पुलिसांक रेस्ट घेवपाक मेळटलें पळय सरकारा कडेन हे आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन हे खातें आसा चीफ मिनिस्टरान खरें म्हणत जाल्यार तुका जे लोक सपोर्ट करतात म्हणजे जे लोक तुका तुजी बॉडी सांबाळटात जे तुका क्रायमाक लागून सांबाळटात जे सगळ्या बाबतीन अशे गोंय सांबाळटात असल्याक लागून तुवें खरें म्हणत जाल्यार आमच्या चीफ मिनिस्टर ह्या लोकांक बरें जाता तितले बेगीन तांकां हेल्प करपाक जाय हेंचे कितेंय प्रॉब्लेम आसा जाल्यार सगळ्यान पयलीं तुवें हें करूंक जाय हेंची फायल काडून अशें उडोवं नाका ही फायल मातशी बेगीनच्या बेगीन काड हांकां कितें पयशे सुबेज लागता ते करून काडून तेंचे हे पुलीस स्टेशन पळय आसा हे क्लीन करचे आनी ह्या पुलीस स्टेशनाक जाता इतले बेगीन काम करून दिवचें जेणे करून पुलिसांक पीस मेळोनी रेस्ट मेळोनी आनी कामूय बरे भशेन जावनी हो आमचो केपेंचो पुलीस स्टेशन म्हणून तुमकां सांगला आज हांव केपें पुलीस स्टेशनार येयल्लें आनी ताकाच लागून पळयलें कितले तरी दीस जाले म्हाज्या मनान दिसतालें की गव्हर्मेंटाक कळोवचें म्हणून कित्याक आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन कामां भरपूर आमीच तांकां दाखोवपाक जाय खंय तरी उरलां काम तेजें अशें म्हणून आनी म्हणूनच हांव हें तांकां दाखोवपाक सोदतां की आमच्या केपेंचें पुलीस स्टेशन बांदपाक लागून 2 वर्सां अशेंच दवरलेलें आसा ताका जाता इतले बेगीन ते पूर्ण करचे आनी पुलिसांक म्हणजे हे पुलीस स्टेशनाचें इनॉग्रेशन करपाचें आनी त्या गोडामानसून त्या पुलिसांक हांगा हाडचें ही म्हाजी विनंती देव बरें करूं।